व्हडल्या गोयच्या साहेबाची नोवेना तुमच्या मुखार घेवन येता मगो पक्ष. सगळ्या गोंयकारांक आणि सेंट फ्रांसिस झेवियर भाविकांक नोवेना आणि फेस्ताची परबी. मगो पक्ष कार्यकारिणी समितीचे पदाधिकारी, सभासद आणि पक्षाचे असंख्य कार्यकर्ते. मगो पक्ष गोवा. मगो पक्ष उज्ज्वल भवितव्याचा समृद्ध दुवा, सामान्यांचा आवाज. मगो पक्षच हवा. आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज तयारेचो 6वो दीस. क्रिस्ती कुटुंबाचे जायते कार्य मोदले एक म्हटल्यार जिवाल गोरावीक पवित्र सभा घडून हाडूं. कुटुंबा वांगड्या मदें एकचार रोचतात, देवाच्या आसन्यान जियेतात. सोर पोंतोनेच्या कुटुंबा लागीं मोयपासान रावतात आनी आदार सहकार दिवंक पावलां मारतात. तेन्ना कुटुंबान जिवाल गोरावीक पवित्र सभा म्हूण तावें जाता. ह्या मिसांत वांटो घेतना आमचे गोराबे जिवाल गोरावीक पवित्र सभा कशें आमी वयर काडचे खातीर आमकां बापाचे बोल मागुया. जिवाळ गोरावीक पवित्र सभा कुटुंबाचें कार्य. दर एका कुटुंबान हें कार्य आसा. आमचे कुटुंब गोरावीक पवित्र सभा करून डॉमेस्टीक चर्च. हे आमचे मिसांव आमी ओळखून घेवन आमची कुटुंबां गोरावीक करून पवित्र सभा करून आमकां मिसाचे भिडेंतल्यान बोड मागुया. आनी बाबा म्हणटा जेन्ना आयच्या दिसाक आदवेंताचो काळ सुरू आमी करता, जेजूच्या येण्याक आमी आमची तयारी करता, ताच्या दुसऱ्या येण्याक आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरता, तेन्ना बाबा म्हणटा होय काळ आमच्या दोळ्या मुखार धरुया. आनी मिसाचे बेडेचे सुरवातीकूच आमी पातकी ओळखून घेवन देवाचे बोगसणे मागून तयार जावया. आनी देवाचे बोगसणे मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी
देव आमची काकूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थूया. आमची मागणी आमच्या वांगडा वेळार देवा मुखार आमी दवरुया. किरीत भजनाच्या दिसाक कुरकेचे फिरगोचे खातीर मागुया. तांच्या कुटुंबा खातीर मागुया. हे फिरगोजेचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आयचे मिसाचे भेटेन मांदावडती करतात सगळ्या कुरकेच्या फिरगोजकारांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. सोर पदवीदार देवा, तुवें बासायलेल्या सुरवंडराक बऱ्या कुरण्यांच्यो दिवटे घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदां जागी दवर. अशें ताच्या सांगाता सुर्गीच्या राजान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सोब्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणान. जेरोमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सोर्बेस्पोर अशें म्हणटा, पळे इस्रायलाच्या घराण्यांत आनी जुदाच्या घराण्यांत हांवें भास दिलोली ती पाळचे दीस लागीं पावतात. त्या दिसांनी आनी ते सोमयान दाविदान एक पवित्र फांटो फुटोसो हांव करतलो. तो आपल्या देशाक प्रमाणीक आनी संपूर्ण जियेतलो. त्या दिसांनी जुदाचें थारोण जातले आनी जेरुसालेम भिरांती विणेन जियेतली आनी सोर्बेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण हे नांवान ते शारांक वळखतली. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचुया म्हणात. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो. जबाब मजबूत एकेच बंदावळीचे अशें बांदून काडलां आमचें जेरुसालेम. थंयसर कुळां चडून येतात. सर्वेस्पराची कुळां ती. जबाब सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता. शांती तुका. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब बागेऊन पावलून तेसालोनिकाराक बरयली पयली चिठी वेले वाचप. बाबा भयणानो, जसो आमी तुमचो मोग करता तसो तुमचो मोग एकामेकांताय आनी सगळ्या मनशांताय सोम्या सुबापणान वाडोवचो. सगळे आपल्या भक्तां बरोबर आमचो सोमी जेजू क्रिस्त येता तेन्ना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मळ आसचे खातीर तो तुमची काळजां पवित्रतायेन थीर करूं. शेकी बाबा भयणानो, सोमी जेजू कडेन आमकां आसा त्या एकतराच्या नांवान आमी तुमकां विनोदी करता आनी प्रार्थून मागता. ते हें देवाक मानूंक
जिवंक जाय ते तुमी आमचे लागीं शिकल्यात. कशी तुमी जियेतात परी, पूण ओदीक आनी ओदीक तुमचें जिवीत सुदारूंक वावरात. सोमी जेजूची शक्तीन आमी तुमकां दिल्ल्यो आज्ञा तुमी तर जाणत. देवाचें उतोरें. उद्गारात सगळीं उबी रावया. तुझी ताकूद आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची चडवण कर. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हणलें, सुर्याचेर, चंद्रिमाचेर आनी नोखेत्रांचेर खुणा जातल्यो. समंदीर आनी ताची ल्हारां गरजतात तें पडून संवसाराची कुडां घाबरून मरणाच्या आंकाताक सांपडटलीं. प्रितुमेचेर येवचें आसा ते विशीं दुबदुबून मनशां मरतलीं सुकून. कित्याक अंतरोडाच्यो सांकड्यो काडूं घातल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडा दबाज्यान कुपा वेऱ्यान आयलोलो दिश्टी पडटलो. हें घडोवप सुरू जाता तेन्ना घट्ट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुमी तुमची चोत्राय दवरात, ना तर जेवणाक काणाक लोबदोन बेबदिकाय करून आनी ह्या जिवाचे हुस्के काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात पावत. संवसारान वचत तुयी आसलेल्या मनशाचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगल्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावन येवचे खातीर आनी मनशाच्या मुखार कात्रेन उबी रावन तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगलो वगत मागणी करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आमच्या गोंयांत आमी शिक्षणीक वर्स जुनाक सुरू करता. तें एप्रील माय म्हयन्याक सोंपता. तशेंच कॅलेंडर इयर जानेरांत सुरू जाता आनी डिसेंबरांत तें सोंपता. तशेंच आमच्याय सेवा धर्मांत वर्स सुरू जाता आनी सोंपता. तें म्हणल्यार आमच्या सेवा धर्मीक वर्सान आज नवें सेवा धर्मीक वर्स सुरू जाता.